फ्रेंड्स, तुमकां सगळ्यांक येवकार. माझे नाव जावन आसा तुषार आणि आयज तुमच्या मुखार हांव व्हेरी व्हेरी इन्फॉर्मेटिव्ह व्हिडिओ घेवन येता. आणि आयचो व्हिडिओ ना जॉब रिलेटेड ना कसलो एंटरटेनमेंट जावं आनी कसलो व्हिडिओ न्हू. आयचो एक व्हिडिओ आसा वो बारीकसो हेल्थ इश्यूज आसा पळय ते घरा बसून 15 मिनटांनी सॉल्व करू शकता तुम्ही. आणि हो इश्यू भरपूर जाणांक आसा. आणि असले व्हिडिओज खूप युट्यूबार आसा, हिंदीन आसा, इंग्लिशीन आसा, खूप आसा. पूण कोण एप्लाय करना. हांवें म्हणलें कितें एक लोकल लँग्वेजीन घालून पळोवया लोकांचो रिस्पॉन्स कसो जाता आनी लोक करतले म्हणून इतली म्हाका अपेक्षा आसा. तर तुम्ही अजून पर्यंत माझ्या चॅनलाक सबस्क्राईब करना प्लीज सबस्क्राईब करचे आणि हो व्हिडिओ आसा पळय जाता तितलो शेअर करपाचो, जाता तितलो. चल हांव तुमकां करून दाखयता एक्सरसाइज. तेजे पयलीं तुमकां हांव सांगता कितें ते टॉपिक कितें तो. एक्चुअली ह्या हेल्थ इश्यूचें नांव जावन आसा इंग्लिशीन आमी ऑब्स्ट्रक्टिव्ह स्लीप एपनिया म्हणटा जावं स्नोरिंग म्हणटा. सो एक्चुअली स्नोरिंग म्हणल्यार आमी गौरेता. आनी एक्चुअली म्हाका एक एक्सिडेंट जाल्लो 2016 तेन्ना हांव रस्त्यार असो पडलेलो पळय तेन्ना म्हाका फातर पडलो. आनी तेन्ना कितें जालें म्हाज्या हाडाक मातशें मार बसलो आनी म्हाका नाकाचो जो होल आसा जो म्हाका म्हणल्यार वारें इनहेल करता पळय तेन्ना म्हाका प्रॉब्लम जावंक लागलो. तेन्ना काय जायना म्हाका, तेन्ना काय जावना, कितलींशीं वर्सां काय जावना. जेन्ना पूण हांव मोठो जालो पळय तेन्ना म्हाका प्रॉब्लम स्टार्ट जालो. म्हळ्यार आतां हालीं 1-1.5-2 वर्सांनी प्रॉब्लम स्टार्ट जालो की म्हाका काय दुखा बिका काय ना. पूण म्हाका कितें जाता न्हिदतकच न्हू हांव मोठ्यान गौरेता. जावं म्हणजे नाक हे परते परते ब्लॉक जाता. ब्लॉक जातकच म्हाका मागीर न्हीद सारकी पडना. जावं परती थंडी येता म्हणजे जावं कितें डस्ट गेलो बारीक एलर्जी जाता. हांव डॉक्टराक म्हणटा, डॉक्टर म्हणटा कितें म्हाका हे जे आसा पळय तुजे ते तेन्ना प्रेस जाल्ले. आतां तूं जशी बॉडी तुजी एक्सपर्ट मोठो जाता तितून ते तुजे आनीक प्रॉब्लम जाता. सो तुका वेट मातसो सारको धरचो पडटलो, मेंटेन करचो पडटलो. आतां वेट कितलोय केलो जाल्यार आमी आतां भुरगे खावपाचें खाता. सो 6 म्हयने करता परत सोडटा आनी परत सेम जाता. पूण आतां हांव असो कसो हांव काय एक्सरसाइज बारीकसो एक्सरसाइज करता, वॉकिंग जावं अशें कितें जॉगिंग बिगिंग ना जाल्यार खावपाचें खाता सगळें करता. पूण आतां तो म्हाका प्रॉब्लम जायना आनी 3 म्हयने जाले हो प्रॉब्लम सॉल्व जालो. आनी म्हाज्या मम्मीनूय सांगलें म्हाका हांव पयलीं गौरेतालो तसो आतां गौरेत ना. प्लस हांवें म्हाजो मोबायल रात्रभर रिकॉर्डिंगाक दवरून पळयलो तेन्नाय म्हाका काय आवाज येवंक ना. सो हेजो मिनींग आसा म्हाजें गौरवपाचें बंद जालें आनी तें कारण हे एक्सरसाइजाक लागून. सो तुमकां दाखयता हांव एक्सरसाइज कसो करप तो. हो एक्सरसाइज करतना जेवण बी एका वरान करा पूण सेफ आसा. हांवें भरपूर सर्च मारला हेजेर, युट्यूबारूय पळयला, बुक्सां वाचला इश्यूज गौरवपाचे कशे कमी करपाचे ते बी. सो सेफ आसा, खंय बसलेलो ते करूं शकता, कांयच ना, हातीनूच करपाचो तो. आनी तोंडाचे एक्सरसाइज ते इतकेच आनी काय ना, व्हडलेशे काय ना, खंय वचपाची गरज ना, काय घेवपाची गरज ना, हातीन करपाचे बेश्टेच. सो सेफ आसा. आनी तुमकां सफोकेशन जाता जाल्यार तुमी अवॉइड करचो. हो एक्सरसाइज स्टार्ट करुया. फर्स्ट म्हणल्यार आमची ही 2 बोटां आसा पळय, ही 2 बोटां घेवप आनी अशी हांगा रब करप क्लॉकवायज आनी एंटी क्लॉकवायज 30 सेकंड. हो जातकच मूठ अशी करप, हे 2 बोट अशे फोल्ड करप आनी हे नकल आहा पळय नकल प्रेस करप. मातशें मोठ्यान प्रेस करा म्हणल्यार फोर्स लाय. कित्याक जाणा दुखपा जाय, दुखता तशें. आनी दुखतकच न्हू दोळ्यांच्यान मातशी दुकां येयली अशी जातली, जावं नाक ब्लॉक बी जाला न्हू थंडी जेन्ना आमी तीख बी खाता तेन्ना अशें नाकांच्यान म्हणल्यार नाकाचें उदक येयलें तशें जातलें फील. क्लीन कशें वारो आनी जाता तितलें ब्रेथ इन ब्रेथ आउट करा. हो एक्सरसाइज सोंपतकच आनी एक एक्सरसाइज तुमकां सांगता हांव. एक्सरसाइज तो हो एक्सरसाइज तुवें कसो करप खबर आहा. हो तुवें फक्त तुजी जिबली जी आसा पळय ती भायर काडप. भायर म्हळ्यार कशी, हे जे आमचे दांत आसा पळय दांताच्या फाटल्यान आनी दांतां इतलें करप. 30 सेकंड.
हे करतकच मातसो मसाज करप, लायट मसाज, अशें मूठ धरून अशें कर कशें कर मसाज करप 30 सेकंड. मसाज करतकच अशी एकवटा धरून जशें आमी प्राणायाम करता पळय अनुलोम विलोम तशें, पूण एकूच नाकांच्यान श्वास घेवप आनी त्याच नाकांच्यान सोडप. लेफ्ट नॉस्ट्रील अशें हे सायडीन 30 सेकंड, हे सायडीन 30 सेकंड करपाचे. हो जातकच मातशें आनी एक एक्सरसाइज आसा, तो एक्सरसाइज म्हणल्यार जिबली आसा पळय ती मातशी टायट भायर काडप, टायट, आनी आ करून, आ करता आसतना हांगच्यान एक आवाज करप, करून हांव करून दाखयता पळय. हो 30 सेकंड करपाचो. सफोकेट जाता जाल्यार कर नाका, स्लो स्लो करा, स्टॉप जावन 30 सेकंड कंटिन्यू 30 सेकंड रावं नाका, 5-5 सेकंडान करा, तशें केल्यार जाता. पूण ह्या एक्सरसाइजान कितें जाता, थ्रोट आसता पळय आनी हे ओपन जाता, आनी सर्च मारला तेजेर ओपन जाता, आनी तितून कितें जाता, तो आवाज बी येता पळय गळ्याचो तो येना. आनी हो एक्सरसाइज जातकच बेश्टे अशें स्मायल करप, लेफ्ट रायट, अशें एक 5-5 सेकंड सुद्दां केले जाले. हे कित्याक जाणा, नाक जे आसा पळय खंय ब्लॉक बी आसता जाल्यार ते सुट्टा, तुमकां कळटलें. आनी एक एक्सरसाइज दाखयता. बरें तूं धरलें आनी हे मातशें स्ट्रेट करप पडटना, अशें धर, अशें धरप न्हू, हे आहा पळय हे दोनूय लागपा जाय, हे आनी हे एका गालाक अशें घातलें, हे अशें धरलें आनी जाता जाल्यार 90 डिग्री व्हरपाक ट्राय करा, जायना जाल्यार करनाका. अशें 30 सेकंड. नाल्यार मेजा 30 सेकंड पळोवंक मेजा एक हे सायडीन 10, हे सायडीन 10 करा, जालें न्हू. आनी हे करता आसतना नाक बीन ब्लॉक आहा न्हू, सुट्टा, ऑटोमॅटीक सुट्टा पळय. आनी एक एक्सरसाइज आसा, हो एक्सरसाइज म्हणल्यार परत एकदां जिबलेचो, ही जिबली आसा पळय दाताची भायर हाडप आनी तिका प्रेस करप मातशें, आनी लुती गिळप, ही भायर धरून गिळपाक मातशें डिफिकल्ट जातलें, अशें 5 फावटी गिळप. हितून जिबली आहा पळय ती भायल्या पोझिशनान आसतली, भायर येवन, आनी तितून जिबली येवन तेजो आवाज येता पळय तो येवपाचो ना, कमी जातलो, आनी हळू हळू हो सामको बंद जातलो. आतां आनी एक एक्सरसाइज दाखयता तुमकां. हो एक्सरसाइज जावन आसा 3 रोटेशनान करप. स्ट्रेट बसप अशें, फर्स्ट जिबली आहा ती सकयल स्ट्रेट रावन सकयल हाडप, पळोवया हांव कशें करता तें. 30 सेकंड. मागीर 30 सेकंड, तशेंच तकली वयर काडप, 30 सेकंड. हो एक्सरसाइज कंटिन्यू तुमी करा आनी हांव तुमकां 100% गॅरंटी दिता की गौरवपाचें बंद जातलें, 100% बंद जातलें. म्हाका हांवें एनालायज केला, म्हाजें बंद जालें. हांव कांयच एक्सरसाइज सद्या तरी एक्सरसाइज नॉर्मल एक्सरसाइज म्हणल्यार हांव चलता इतलोच एक्सरसाइज, आनी कसलो एक्सरसाइज करना, आनी हो एक करता. डायट तर हांव कांयच करना, हांव सगळें शीत 2 टायम जेवता, आनी कसलो डायट म्हाजो ना, सगळे फ्रुट्स खाता, सगळें करता. तरी हांव मोठोय जाता म्हणल्यार वेट म्हाजो आतां 80चेर पावला, पूण आतां गौरवपाचें म्हणजे कंप्लीट बंद जाला, कंप्लीट म्हणल्यार कंप्लीट. आनी हांव एवरी डे फ्रेश फील करता, फ्रेश. सो गायज थँक्यू. जाता तितलो शेअर करा व्हिडिओ प्लीज.